रातची आमकां मेळ ती सरान आयज आमकां आपयल्ले हांगासर जे आमचे टॉपिक्स आसा ते क्लियर उलोवपा खातीर आनी आमचो मेन टॉपीक आसलो तो जे सर्कुलर काडलेले पळय जे आपले रेंट एग्रीमेंटाचेर लिव्ह एंड लायसनाचेर गाडयो रजिस्टर करा ते सरान आमकां सांगलां आपूण ते हें करता आनी एक्च्युली ते सर्कुलर काडला खंय म्हणजे फक्त प्रायवेट व्हेहिकल प्रायवेट कोण तरी घेवपाय टॅक्सी टुरिस्ट घेवपाचे ना पूण ते सराचे चालू आसा ते आमी सराक आतां क्लियर कट सांगला आनी सरानूय सांगला ते आपूण रिवर्क करता म्हणून आनी 2 दिसां भितर न्यू सर्कुलर हें करता सो लिव्ह एंड लायसन्स अग्रीमेंट रिवर्क करता हय हय ट्रान्सपोर्ट म्हणजे कमर्शियल व्हेहिकल चलतात ते सर आनी नेक्स्ट आतां जे ड्युएल नंबर घालून आतां जे महाराष्ट्रांतल्यान गाडयो येतात आनी खंयच्यान येतात 2 नंबर प्लेट एकूच गाडी म्हणजे 2 गाडी आसा जाल्यार एकूच नंबर तेका फ्रॉड हे सगळे करता पळय तेचेर आमचो मेन फोकस आसलो ते खंय तरी बंद जावपाक जाय तेका लागून आयज आमच्या गोंयकारांचो जो बिझनस काबार जाला तो एक विशय आसलो दुसरें आयज भायल्यान जे लोक येवन हांगा रावल्यात आनी जे ते लिव्ह एंड लायसनाचेर गाडयो घेतल्यात तेंचेर खंय तरी स्ट्रिक्टली एक्शन जावपाक जाय तो एक आमचो पॉयंट हय आतां आमी जाय त्या टायमार मेळ्ळा आतां सरान क्लियर कट उलय आयज थंय आमचो एडीटी आसलो पेडणेचो आसलो तो सगळे ट्राफिकाचो आसले ते सगळ्यां कडेन उलोवन आतां केला IAS ऑफिसर तो आसलो त्याच्या वांगडा उलयला आमी तेंचेर एक्शन कितें घेतले जे नंबर प्लेटी घालून तुवें सांगले पळय आतां ड्युअल नंबर प्लेट तेचेर लिगल म्हणजे जी कायद्यान जो एक्शन आसा ती एक्शन तेंचेर जातली 100% जातली अशें कितले जाणां ड्युअल नंबर प्लेटी घेवन भोंवतात खुबशे खूब आमी कंप्लेनी लास्ट टायम दिल्लेले आसा ऑलरेडी दिल्लेले आसा कंप्लेनी गाडयो एक्शन म्हणजे एक्शन जाता बट ते गाडयेक कोर्टांतल्यान रिलीज जाता मागीर एक्च्युअली ते रिलीज जावपाक जायना ते खंय तरी सीज जावपाक जाय ते परमीट कॅन्सल जावपाक जाय ते एक्शन जावपाक जाय ती गाडी रिलीज जाल्या नंतर परतून ती थोड्या दिसांनी काही दिसांनी परतून येता पण हो नंबर हे अशें करपा खातीर तेंचे फाटल्याक कितें तरी तेका रिजन आसा ते रिजन फुडल्यान येवपाक जाय न्हू तेका लागून ते आमी सरा कडेन उलयल्यात आता ह्या विशयात जो लिव्ह एंड लायसन्स देतो ड्युअल नंबर प्लेट तुमच्या बिझनेसाक कसो इफेक्ट जाता आमकां बिझनेसाक तोच इफेक्ट आमी आमचो अशी परिस्थिती सद्या जाल्यार आयज आमी नीज गोंयकार थोडेच उरले आतां धंद्यान आनी फुडें जर हे अशें सरास चलोवंक लागले जाल्यार आमकां आनी बिझनेस करपाक ना हे मागीर कर्नाटकाचे आनी खंयच्यान येवन हे आमचो बिझनेस ऑलरेडी तेंच्यांनी काबीज केल्लो आसा आनी ते जावपाक जायना आनी गोंयकाराचो बिझनेस जो आमी ट्रान्सपोर्ट लायनीन आसा तो ट्रान्सपोर्ट आमच्या कडेन उरचो तेच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा ड्युअल नंबर प्लेट ह्या पळय तो याचो क्रिमिनल एक्ट कशें हय एक्च्युअली तुमचें नांव म्हाजें नांव मिलिंद शेट्टी पेडणे बार्देस ट्रक ओनर तशेंच संपूर्ण गोंयचे म्हणजे सावथाचे सुद्धा आमी सगळे एकूच जॉयंट आसा थँक्यू एकदम ते हरमलचे लोक तुमकां मेळपाक गेल्ले पळय काल इश्यू आनी आयज परती मिटींग कितें जालें तुमच्या वांगडा ते लिव्ह एंड लायसनाचें कितें रिवर्क करपाक कितें एक आसा कमर्शियल हे ज्यो आहा पळय न्ही व्हेकल्स फॉर द ट्रक आसतले टॅक्सी आसतले ह्यो ज्यो आसा ह्यो लिव्ह एंड लायसन्स ते दिवपाच्यो ना इंडिव्हिज्युअल कोणाक गाडी घेवपाचो हांगासर रावता ताजें दिवप ऑलरेडी डिसिजन घेतला जेणे करून मॅक्झिमम गोंयांत आसतल्या लोकांक बिझनेस हो ट्रक येदो ताजो मेळचो म्हणून सरकाराचें डिसिजन आसा सर्क्युलर तशें इश्यू करता आनी ड्युअल नंबर प्लेट्स ते कितें एक्शन घेतले तुम्ही पळयतात GNH